आज सांताक्रुजान ज्या तरेन आम आदमी पार्टीचो फुडार चल्ला, प्रचार चल्ला, तातूंतल्यान बीजेपी जी आसा पळय ती सामकी बेजार जाल्या। तांकां खबर आसा हो सीट तांच्या हातांतल्यान गेला तेन्ना ताणें एक नवी क्लुप्ती लडयल्या, ती म्हणजे जाता तितलो टोनी फर्नांडीस जो तांचो हांगचो उमेदवार आसा ताका पुश करप आनी म्हाका हरोवपाक। आनी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की फडणवीस आनी अमित शाह हे खास करून काँग्रेसचे जे उमेदवार आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस तांकां मेळ्ळ्या आनी तांकां सांगलां की तुमी हांगाच्यान जिखून या आनी तुमकां आमी बीजेपीन घेतले म्हणून। आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की तांकां खबर आसा की हो सीट हातांतल्यान गेल्ल्या कारणान जाता तितलो बीजेपीक जर पुश करत जाल्यार काँग्रेसचो उमेदवार हांगा निवडून येतलो आनी रुडॉल्फ फर्नांडीस निवडून आयल्या उपरांत ताका आपल्या भितर ते घेतले आनी ही तांची जी डील जाल्या, सिक्रेट डील जाल्या, तांची आमकां म्हायती मेळ्ळ्या। म्हणून काल फडणवीस खुद्द हांगा मेरशेन सांताक्रुजान आयिल्ले आनी वेगवेगळे ताणें अशें स्टेटमेंट केले जे एका सिनियर लिडराक सोबना अशें ताणें वेगवेगळे स्टेटमेंट केले। अशें सुद्दां सांगलें की अमित पालेकराक जर सीएम कॅन्डिडेट म्हणून जर डिक्लेअर केला जाल्यार आमच्या हांगाच्या आमदाराक आमी अमेरिकेचो प्रेजिडेंट करतले म्हणून। म्हणजे तांकां टिका करता आसतना हें सुद्दां समजलें ना की टोनी फर्नांडीसाक तांणी इतलोसो करून दवरलो हें उलयता आसतना। हे आतां लोकांक म्हाका दिसता समजपाक जाय। लोक आज समजता, लोक सातूर जाल्ले आसा। सांताक्रुजच्या जनतेक खबर आसा की आज भारतीय जनता पार्टी ज्या तरेन पुश करता म्हाका उडोवपा खातीर आनी रुडॉल्फाक जिखोवन हाडपा खातीर ते पळयत जाल्यार एक गोश्ट क्लियर आसा की ही पार्टी आज खंयच्याय लेवलाक वचपाक शकता आनी खंयच्याय पार्टीन आपले म्हणून उमेदवार निवडून हाडूंक शकता आनी मागीर तांकां विकत घेवपाक शकता। तेन्ना एक विचार करात, एकदां विचार करात आनी चिंतात की आम आदमी पार्टीक क्लियर मेजॉरिटीन तुमी निवडून हाडात। देव बरें करूं।